तरी तिसरी फावट आता घटना घडला गोंयांत आमचे ती म्हणजे उदकाचे जे पिवपाचे उदीक आहा तितून वम्स गावता सो कशें कितें हांवें कितें केलां आतां बजेट टिम्स गेल्ले आसात आनी एक्च्युअल फॅक्च्युअल रिपोर्ट्स तुमचे मुखार दवरतले. इनिशियली वॉट वी हॅव फावंड त्या हातून भितर वचून चॅक केले. ज्या टाकयेचेर त्या ओनराक घेवन आमी चॅक केले जर जाय त्या टाकयेचे लीड ओपन आसा त्याच्या सायडीन हें आसा सायडीन म्हणजे हे जे पळय जंतू आसा न्ही ते वळवळटात ते भितर पडटात. जी स्वताची टाकी आसा आमचे मिटरा कडच्यान आयले नंतर दुसरी एक केसीन भितर मिटराची पळय हें आसा कनेक्टिविटी आसा त्या कनेक्टिविटीन भितर साक आशिल्ले त्या साकान भितर जीव जाल्ले ते आतां मिटराच्या खंय तरी हातूंतल्यान ते भितर सरतात. कारण ताच्या नंतर म्हजे इंजिनियर तीन फावटी वचून एक रिपोर्ट केल्लो आसा. हांवें रिपोर्ट सबमीट केल्लो आसा. आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगतले की लोकांनी खंयची काळजी घेवपाक जाय. आतां पावस पडटा गिमान कांय ते जंतू जिवंत उरनात. आतां पावस पडटकच डॅम्पनेस जाता पळय न्ही तेन्ना एखादे वेळ खंयचेय मिटराचेर साक उडोवन दवरले ते साकाच्या मनाक जंतू जातात आनी तशें करून ते जाल्ले आसात. म्हणून खंयचोय जंतू आसा पळय न्ही हो इतको फिलामेंट आसा तो फिलामेंट प्रेशराचेर पसून तुटून वचपाचो तो ती लोकली जाला म्हणून तो ती उरला. जो पर्यंत प्रेशर पळय उदकान येता तशें ते वाचपाकय शकना आनी क्लोरिनेशन आसतना हे जंतू उरपाकय शकनात. म्हणून आमचें हें आसा की परत एक फावटी हांवें आयज धाडलेली आसा टीम आनी इमिडिएटली तांचो एक रिपोर्ट म्हजे कडेन आयिल्लो आसा एज फार एज ताचे म्हणजे निर्जंतीकरण करता पळय न्ही किंवा क्लोरिनेशन करतात आनी ताच्या नंतर लॅबोरेटरी टेस्ट आसात ताच्या पयलीं जे मिटरा कडेन पावता तें उदक घेवन चॅक केलें तातूंत भितर प्रॉब्लम्स कांयच ना कॉन्टेमिनेशन कांय ना. कॉन्टेमिनेशन हे त्या ओनराक घेवन ज्या जाग्यार हो केल्लो आसा त्या जाग्याचेर आमी दाखयलें की बाबा हे जेन्ना तुमी टाकयेच्या दडेचेर टाकयेच्या तोंडाचेर लीड ओपन दवरतात आनी सभोवतणी दुर्गंधी आशिल्ल्या कारणान ते जंतू जातात ते भितर वतात कळ्ळें न्ही. आतां आमी परत एक फावटी डबल हें करतले इन्स्पेक्शन करतले आनी ताजेर परत एक फावटी प्रेस कॉन्फरन्स. ओके बरें थँक्यू. Like, subscribe, and get notified.